रवींद्र भवन फिल्म क्लबाची आयज घोषणा जाली। 1000 फारीक करून फॉर्म घेवपाचो। एका हजारान वर्सभर 20 फिल्मांचे स्क्रीनिंग करपाक मेळटले। रवींद्र भवनाचो अध्यक्ष राजेंद्र तालकान सांगले। मडगावच्या रवींद्र भवनाचे नूतनीकरण चालू असले। थिएटर 22 मेक परतून सुरू जातले अशी तालकान माहिती दिली। गोयान कलाविष्कारा खातीर सरकारान रवींद्र भवनांचे प्रकल्प उबारिल्ले। बहुतेक इमारतींची रोखडीच अवतिकाय जाली। थिएटरांनी कार्यावळी करप्यांच्यो कागाळी आयकपाक येवपाक लागल्यो। मडगावच्या रवींद्र भवनाचे काम केले, पण आता ते परत सुरू जाता म्हणटकच तियात्रिस्टांनी समाधान उक्तायला। We will see that it will be handled within 8 days. So ह्या तरेन आमचे रवींद्र भवन ऑडिटोरियम is back in action now. सगळे तरेचे आणि with some added things especially for this आका physically disabled person तांचे खातीर. Now from today we are announcing the Ravindra Bhavan Film Club. The forms are available on the website दिल्ली आसा right? So you have to pay 1000 rupees membership for that. Our Ravindra Bhavan Film Club is an affiliated film club, right? So ताका लागून film दाखोवपाची permission आसा. So with that 1000 membership, yearly membership, will be screening minimum 20 films. This will also include many mini international film festivals. Also, we are trying to get a national award film festival of every year here in Margao, so people can see what cinema is going on in India and all over the world. So new filmmakers, खूबशे आसात, youngsters, they are coming up forward. तांकां एक opportunity मेळटली बाबा फिल्म कशी आसतात, how it is done. गोयान एके वाटेन कला अकादमीची वाट लावन सोडल्या असे आरोप कलाकार करतात। दुसऱ्या वाटेन रवींद्र भवनाचे काम कलाकारांक जाय ते भशेन केला असे म्हणत तियात्रिस्टांनी राजेंद्र तालकाचे कौतुकय केला। ऐकात। विशाल पोतन रवींद्र भवन ओपन जातकून आणि ऑल थँक्स टू आवर चेअरमॅन मिस्टर तालक, कित्याक तेंची चड काळजी घेतली आनी तें काम इतलें फास्ट केलां आनी सगळे तियात्रिस्तांक कॉन्फिडन्सान घेवन केलां। स्टेज केल्या की स्टेज परतून केल्या आनी टॉयलेट्स केले, साऊंड सिस्टम बरो पोचयला, AC सगळें बरे भाशेन केलां आनी हांव मागोतां लोकांक तें लायक जातलें अशें म्हाका दुबावना। सो हांव चड थँकफूल आमच्या चेअरमॅनाचें, कित्याक तेणें आमकां सगळ्यांक तियात्रान कॉन्फिडन्सान घेवन केलां। पयलीं तियात्र करता आसतना कितें डिफिकल्टी कितें फेस जातालो तुमकां? पयलीं सगळी डिफिकल्टी फेस जाताली, चड आनी स्टेज सारकें नासली, वयर सकयल आसली आनी साऊंड सिस्टमूय सारकें नासलो, एक सायड चल्ल्यार दुसरी सायड चलनासली, AC प्रॉब्लेम आसले, ही सगळी प्रॉब्लेम आसले। भितर ग्रीन रुमाक कांय आयकूं येनासलें, टॉयलेट सारकें नासलें, भायरी टॉयलेट सारकें नासलें। सो हें सगळें आतां तेणें बरे भाशेन केलां, बरेंच जाता आनी लोकांकूय त्रास जाचना। आज आमच्या 22 तारखेसान ओपन जाता आनी आमी कालतान थँक्स करता आमच्या तालक बाबा, चेअरपर्सन आसा, आनी ताणें बरें काम केलां, बरो वावर केला आमच्या पासपोर्टान। सदांच मिटींग घेता जाल्यार सगळें आमच्या लागीं विचारून तो सगळें फुडें वता, देखून हांव तालकाक आनी आमच्या कला अकादमी सगळे स्टाफाक सॉरी कला अकादमीन आमच्या रवींद्र भवन स्टाफाक हांव कालतान दिवं। गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, जवाहर बर्वे आनी सानिका नागवेकर।